हांगा रेजोल्यूशन घेतल्यात ती कोणी हो एक प्रश्न आसा. पंचायत रेजोल्यूशन घेता ऑफिशियल लँग्वेज एक्टा बाबतींत. हाजे वयल्यान लक्षात येता की आमकां दोन समाजाक किंवा दोन रिलिजनाक विभाजणी केली जाल्यार कोणाक फायदो जातलो. फक्त शिक्षणा भितर येवची न्ही हें आमचें धोरण पयलीं सावन आसा. कारण दोन समाजाच्या लोकांक सरळ दोन वेगळ्या वेगळ्या क्लासींनी बसोवप आनी डिविजन क्रिएट करप दोन धर्मां मदीं हें आमकां पटना. आनी इट इज अ सेटल्ड फॅक्ट की एका भाशेक एकूच लिपी आसची. सो आनी ही देवनागरी लिपी हें खूब आदीं सेटल जालां, आतां न्ही. जर तूं मदीं मुद्दम एक डिवायड क्रिएट करपाक सोदता. पयरूच विधानसभेत फातोर्डा मतदारसंघाचे आमदार विजयबाब सरवडकर आनी विजयबाब सरदेसाय हांणी सुदीनबाब लोणीकराक हाका उद्देशून मराठी नाकाच हे उद्गार काडिल्ले आनी ताच्यो कांय प्रतिक्रिया निशेध म्हणून आयल्या. कांय जाणांनी केले तेन्ना ते कोंकणीचेर घसरले म्हूण आमी ताचो निशेध करपा खातीर हांगा जमल्यात. खरें म्हणल्यार ढवळीकर बाब जी भास वापरून लोकां कडेन मतां मागता जावं जी भास वापरून भाशणां करून मतां मेळयता ते भाशेन ताणें विधानसभेंत लोकांचे प्रश्न मांडचे ही लागणूक घडी विजयबाबान ताका याद करून दिली आसतली आनी तांकांय तें मान्य जाल्ल्या कारणान ताणें ताचेर आक्षेप घेवंक ना. पूण ताची प्रतिक्रिया म्हूण कांय जाण मराठी प्रेमी म्हूण ताणें एकठांय एका बॅनरांत खाला येवन प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी निशेध करता करताच ते कोंकणीचेर घसरले. म्हळ्यार कोंकणी कितली उणाक, कोंकणी अमकें ना तमकें ना, तांकां हेर भाशेच्या भाशा शैली विशीं तांकां गिन्यान आसा पूण तांकां ताचे मराठीनूय ह्यो शैली आसा ही खबर ना. हें अज्ञान तांणी भायर प्रकट केलां. आनी एक महाभाग तर कोंकणी ही मराठीची बोली म्हणपा मेरेन पावलो ताचो आमी खर उतरांनी निशेध करता. पावस पडलो म्हणटकच न्ही अळमी किल्ली येता म्हूण कोंकणीन एक म्हण आसा तशेंच आमचे कोंकणी विशीं जाता. दर अधिवेशनाक हे दोन मुद्दे मांडपी अळमी आमच्या गोंयांत केल्ली जाता हो आमचो अणभव आनी हे फावटी घडला. अधिवेशनाचे सुरवेकच लिपीचो प्रश्न आयलो पूण सुदैवान गोंयचे मुखेलमंत्री प्रमोद बाब सावंत हांणी आपूण राजभास कायद्याक हात लावचो ना हें उत्तर दिलें म्हूण आमी ताचें अभिनंदन करता. आनी आमकां खबर आसा की हाचे पयलीं सुद्दां गोंय विधानसभेचे आदले सभापती राजेंद्र बाब आर्लेकर हांणी कोंकणीचे विधानसभेच्या सभाघराचेर जे कामकाज आशिल्लें तें कितले बरे तरेन कोंकणीन केल्लें हें गोंयकार विसरूंक ना. आनी आयचोय सभापती ताची तिरी ओडून त्याच मार्गान चलता म्हूण आमकां ताचो सार्थ अभिमान आसा. ह्या अधिवेशनाक विजय बाबान खासा करून कोंकणीची सेवा करपी संस्था आसा तांकां गोंय सरकारान तांचें अनुदान वाडोवन दिवचें म्हूण मागणी करून धरिल्ली. आनी ताणें खेरीतपणान कोंकणी भाशा मंडळाचोय बी नांव काडून गोवा युवा महोत्सव जो आमी येद्या व्हडल्या दबाज्यान व्हड प्रमाणान मनयतात ताका चड अनुदान दिवचें म्हूण मागणी केल्ली म्हूण आमी ताका खूब दिनवासता. म्हाका दिसता हो कोंकणीचो अभिमान आमी हेर आमदारां कडल्यानूय अपेक्षीत करता. ते कित्याक ह्या असल्या दोशी घालपी जे विशय आसात तातूंत पडून ताचें राजकारण करूंक सोदता काय कितें असो आमकां दुबाव येता. एक आमी लक्षांत दवरूंक जाय की हे जे लोक कोंकणी बोली म्हणटात तांकां इतलेंय खबर ना की ही भास आसा इतल्या संघर्शांतल्यान ताका कोंकणी साहित्य अकादमीन मान्यताय दिल्या. संविधानाच्या 8वे वळेरींत तिचो आस्पाव जाला आनी भारतीय भाशेंतले सगळ्यांत उंचेली अशी इनामां ज्ञानपीठ पुरस्कार 2 आमचे कोंकणी मनशाक फावो जाले. तरी हे लोक कितलो तेंप मेरेन कोंकणीक हिणसायतले म्हूण आमी तांचो कडक उतरांनी निशेध करता. आनी कोंकणीच ही गोंयची भास, ही आमची अस्मिताय, हें आमचें अस्तित्व आनी हो संघर्श, हो राजभाशेचो संघर्श आमी व्हड त्यागान बलिदानान केला. तेन्ना ताका कोणेच ह्या राजभास कायद्याक कोणेच हात लावन नकलामी करची न्हय म्हूण आमी शिटकावणी दिता. मूवमेंट चालू जाला तेजे बद्दल तुमचें कितें आसा?
ना स्टेटस पयलींसानूच आसा. स्टेटस ना असो आमी केन्ना म्हणूच ना. इक्वल स्टेटस इक्वल स्टेटसच आसा पयलींसान. कारण दालगात कोंकणी अकादमी आसा जाका सरकाराचे अनुदान येता 30 लाख रुपयाचे जवळ जवळ अनुदान येता. कोंकणी भाशा मंडळाक 20 लाख म्हण सांगतात पण 14 लाख येता. तरी सुद्दां तांचे जे लिटरेचर आसा रोमी लिपीचें लिटरेचर आनी देवनागरी लिपीचें लिटरेचर हे समानपणान गोंयान आज मेरेन येत आसा. सो हातूंत भितर त्या शिवाय कोंकणी भाशा मंडळाचे पुरस्कारूय आसात कितलेशेच जे रोमी लिपींतल्या साहित्याक मेळटात. सो अशी खंयच साहित्या भितर किंवा हाजे स्टेटसा भितर आज मेरेन तसो हें येवूच ना, विभाजणी येवूच ना. ही विभाजणी केन्ना जाता जेन्ना कोणी तरी मुद्दम पॉलिटिकल इंटेन्शनान हें करता. कित्याक आज मेरेन अशें जालां की जेन्ना जेन्ना कोंकणी समाजाक फोडला तेन्ना तिसरे खंयचे तरी मनशाक फायदो जाता हें आमकां दिसून येता. हाजे पयलीं बी हायकोर्टा भितर पेटिशन गेल्लें एक फावटी की रोमी लिपीक हें करची म्हणून ऑफिशियल लँग्वेज स्टेटसा भितर देवनागरी बरोबर इम्प्लिमेंट करची म्हणून. पूण तें खंयच्याच कोंकणी मनशान केलें नाशिल्लें. तें आदले मराठी अकादमीच्या अध्यक्षान केल्लें. सो हाजे वयल्यान लक्षात येता की आमकां दोन समाजाक किंवा दोन रिलिजनाक विभाजणी केली जाल्यार कोणाक फायदो जातलो. आनी गेली 35 वर्सां जालीं आमी पळयतात की सगळे गोंयचे जे भाव भयण आसात ते देवनागरी लिपींतल्यानूच कोंकणी शिकतात आनी देवनागरी लिपींतल्यानूच आज मेरेन तुमी गेल्ल्या वर्साचेच युनिवर्सिटीचे निकाल काडून पळयात, ताजे गेल्ल्या वर्साचे काडून पळयात. गेल्ले म्हाका दिसता सेगीत 5-6 वर्साचे निकाल काडले जाल्यार तुका कळटलें की देवनागरी भाशेंतल्यान जर पयलो कोणी आयला जाल्यार तो कॅथलीक समाजाचोच आमचो भाव किंवा भयण आसा. लोकांक अशे तरेन दाखोवन दिवप की रोमी लिपी फक्त कॅथलिकांची आनी देवनागरी लिपी फक्त कोंकण्यांची किंवा हिंदुवांची हे सामकी चुकीची गजाल. आनी जे कोण मागतात तांकां घडे अज्ञान आसत तांचे की तांकां कितलो इक्वल स्टेटस मेळटा हें तांकां अजुनूय खबर ना. इक्वल हांव म्हणन की इक्वला परस चडच मेळटा. आनी तुमी साहित्य निर्मिणी पळयात, बाकीची सगळ्यो गजाली पळयात, सगळे कडेन दोनी भाशेचो आस्पाव कोंकणी भाशा मंडळान तरी केन्नाच विभाजणी केली ना. आज मेरेनूय साहित्याक पुरस्कार कोंकणी भाशा मंडळ देवनागरी पुस्तकाक मेळटा तसोच रोमीकूय मेळटा. सो आमचो ताजेर कसलोच हें ना. फक्त शिक्षणा भितर येवची न्ही हें आमचें धोरण पयलींसान आसा. कारण दोन समाजाच्या लोकांक सरळ दोन वेगळ्या वेगळ्या क्लासींनी बसोवप आनी डिविजन क्रिएट करप दोन धर्मां मदीं हें आमकां पटना. आनी इट इज अ नॅशनल नोन आनी सेटल्ड फॅक्ट की एका भाशेक एकूच लिपी आसची. सो आनी ही देवनागरी लिपी हें खूब आदीं सेटल जालां, आतां न्ही. हाचेर जवळ जवळ 7 जाणांची लोकांची कमिटी बसून साहित्य अकादमीन धाडिल्ली हाचे पयलीं. आनी त्या कमिटी भितर एकमतान हें जालें. आनी त्या कमिटी भितर फक्त हिंदू समाजाचेच लोक नाशिल्ले, कॅथलीक समाजाचेय लोक आशिल्ले. आनी ताणेंय सांगिल्लें तुमी हालींच मावजीन बाब फादर मावजीन नातायराचो जर इंटरव्यू पळयल्लो आसत जाल्यार तातूंत भितर तुमकां क्लियरली कळटलें की फादर मावजीन बाबान हाजेर वेवस्थीत लायट घाला की कशी देवनागरी ही सायंटिफीक लिपी म्हणून आनी शिक्षणाक तीच वापरची म्हणून. पूण बाकीचे कडेन आमी खंयच कोणाक आज मेरेन आडयल्लें ना आनी भेदभावूय केल्लो ना. वेल्यान प्रोत्साहन दिलां. आमचे कडेन जो प्रश्न आसा कोंकणी चालीक लावपाची इम्प्लिमेंटेशन ऑफ कोंकणी हाजेर कोण उलयना हाचेर म्हाका अजाप दिसता. तुमकां जर कोंकणी विशीं इतलो हुस्को आसा जाल्यार इम्प्लिमेंटेशना विशीं उलयात. ताचेर कोणूच उलयना. आनी हो जो लिपीचो प्रश्न आसा तो फक्त कोंकणी धरूनच ना. हे भारतीय भाशा भितर अश्यो कितल्योश्योच भासो आसा तातूंत 2-3 लिपी साहित्या भितर बी वापरता. आनी साहित्य अकादमीन ताचेर एक ब्रॉड स्टडी करून एक निर्णय घेतिल्लो आसा की एक भास एक लिपी आनी आमी त्याच नेमान चलता. तांचो एक दावो आसा की साहित्य अकादमी जी आसा साहित्य अकादमी रोमी डायरेक्ट लिटरेचर कन्सिडर करना अनलेस एंड अंटील ते लिटरेचर देवनागरीन जायना. सो थंय रोमी लिपीक इक्वल दर्जो कित्याक मेळना असो तांचो एक दावो. सेकंड म्हणल्यार जो एडवायजरी बोर्ड आशिल्लो 8 जाणांचो तातूंत फक्त आतां पेरेड सोड जाल्यार ऑल ओवर दुसरे आशिल्ले ते कॅथलीक समाजांतले कोण नाशिल्ले. फक्त पेरेड सोड जाले हे सगळे आशिल्ले ते देवनागरी तांचे मतां पळोवन देवनागरी अकादमी आशिल्ली. तातूंत आनी एक मुद्दो आसा तुमकां हर्षकुश बाब जाल्यार ओवरऑल आतां कितें चल्लां तो तुमच्या मता प्रमाणे इट इज अ पॉलिटिकल गेम. ऑफकोर्स इट इज अ पॉलिटिकल गेम. कारण आमी जर पळोवपाक गेले जाल्यार सेक्युलर वोट जे आमी उलयतात
ते येतात खंयच्यान आनी ते डिवायड करपाचो जर कोणी यत्न करता जाल्यार कोंकणी भाशा मंडळ तरी ताचे फाटल्यान कशेंच रावचें ना. कारण आज मेरेन कोंकणी भाशा मंडळ सगळे समाजाक एकठांय घेवन वचपाचेच उलयता, सगळे लोकांक एकठांय घेवन वचपाचें उलयता. तो मागीर खंयच्याय धर्माचो आसूं. जर तूं मदीं मुद्दम एक डिवायड क्रिएट करपाक सोदता जाल्यार तो डिवायड करता ताका आमी निशेध करतलेच. आनी हांगा रेजोल्युशन घेतल्यात ती कोणी हो एक प्रश्न आसा. पंचायत रेजोल्युशन घेता ऑफिशियल लँग्वेज एक्टा बाबतींत. म्हणजे पावराचो प्रत्येक मनशाक एक स्कोप आसता की बाबा कितलो आपलो आवाज आनी आमची निर्णय घेवपाची क्षमता कितली आनी आमी खंय मेरेन वचूं येता हेंय बी प्रत्येक बॉडीनी आपआपले परीन समजुपाक जाय. स्टेटीचो कायदो आतां एसेंब्ली भितर येतलो, आमी फक्त करपाक शकतात तो विरोध. आमी एसेंब्ली भितर घुसपाक शकनात. म्हणजे एसेंब्ली कोण आसा त्या मनशाक आमी रिक्वेस्ट करपाक शकतात, इतलेंच करपाक शकतात. पूण जे रेजोल्युशन घेतल्यात ती आमी पळयल्यात ती जणू काय आमी स्टेटीकूच भायर मारून आमी वेगळे अशे तरेची घेतल्यात. म्हणजे ताजेर आमी आज मेरेन वक्तव्य करूंक नाशिल्ले. आतां तुमी प्रश्न केलो म्हणून कळ्ळें, कारण ते आमचेच भाव. पण आमी हो विशय काडला कारण दुसरे कोणी तरी आमकां बोली म्हणली आनी ते आमी सोसून घेवचे ना. आमचे भितर कितें आसा तें आमी एकामेका कडेन उलयतात, एकामेका कडेन समजायतात, एकामेकाच्या कार्यक्रमाक वतात. ते आमी कोण दुसरो कोण तरी वता तेन्ना तुमी बोली म्हणून वता. म्हाका दिसता की आमी संविधानाचोच अपमान करतात तशें करून, फक्त एक भाशेचोच न्ही. कारण एक मनशाक कोणी दुखलो जाल्यार तो फाल्यां वचून आपल्या रिट पेटिशन घातलें, काळजाक लागलें, हें जालें तें जालें म्हणटा. आमी तें आजून मेरेन करूना. पण जेन्ना तूं असो कॉन्स्टिट्युशना भितर कोणे तरी दर्जो मेळिल्ले एका भाशेक हिणसायता, दुखता, पूण शिटकावणी दिवपाची ही आमी उतरांनीच दिवपाची. फुडें कितें करप ना करप ही वेगळी गजाल. आणि लिपीचो प्रश्न हो भावनीक जालो असं म्हाका दिसता. कारण आयची जी पिळगी आसा, आतांची जी पिळगी आसा ती सामकी कम्फर्टेबल आसा. आनी तशी म्हणटा आमची खंयची इनामां, खंयचे साहित्य हाचे एकेडमीक वायज पळयत जाल्यार ज्या संख्येन हिंदू भुरगीं हिंदू समाजान हेर समाजांतली भुरगीं तितल्या सहजतायेन क्रिस्तांव समाजांतली भुरगीं बी ती वापरता. म्हणटकीर आमची जाणटी एक पिळगी आसा त्या काळार वापरिल्ली ती. म्हणटकच आमी ती समजूंक शकतात. पूण आमी म्हणटा की हेर कडेन ताका तो वाव आसतलो, पूण राजभास कायद्याक हात लावचो न्ही. इट इज इन द लार्जर इंट्रस्ट ऑफ कोंकणी. कारण कोंकणीन आनी 5 लिपी आसात न्ही हेर भाशेन हेर प्रांतांनी. सो आनी तुमी म्हणिल्लें ते मंडळा भितर एकूच क्रिस्तांव प्रतिनिधी आशिल्लो. पण परत हांव म्हणटा की एक भास एक लिपी हो जो निर्णय साहित्य अकादमीन घेतला पुराय अभ्यास करून, तो फक्त कोंकणी पुरतो नाशिल्लो. तांणी हेर भाशेंतूय पंजाबी जावं संताली जावं ह्या भाशेनूय बी हे प्रॉब्लेम आसा खुबश्या भारतीय भासांनी. आनी एक सखोल असो अभ्यास करून हो निर्णय घेतला. असो न्ही की आमी येवन तुमकां सांगता आमी व्हडले पंडीत न्हय, पण हो एक निर्णय सखोल अभ्यास करून निर्णय घेतिल्लो तो आमी मान्य करूंक जाय. कारण फायनल बॉडी साहित्य अकादमी ह्या गजालीचेर निर्णय घेतला. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.